आयज खंय तरी आमकां दिसता आमी डेमोक्रेसीन वावरना। आयज खंय तरी हुकुमशाही चालू आसा। कित्याक आयज आमी फक्त हक्क मागोंक गेल्ले, आमी फक्त ताका विचारले ते आसा बाबा जे डॉक्युमेंट तुवें हाडले हांगासर जी एक्विशनाक तूं जर आतां आमची जर जागा काडटले जाल्यार कित्याक कसल्या पर्पजाक दिवची आमी? स्वताची जमीन न्हू ती, पर्पज सांगा म्हणलें आमकां बाबा तुमी कित्या खातीर जमीन काडटा आमची? सो तेंचे कडेन अलायनमेंटूच ना। आमी तांकां सांगलें अलायनमेंट जो पास जावन येयला वयल्यान तो दाखय आनी तूं जाय तें कर। आमचे मागणी आनी कांयच नासलें, स्पश्ट तुमी सगळे मिडिया पावसले ते आमी एकूच क्वेश्चन आसलो आनी कांय नासलें। आमी रस्तो हाडूंक ना, कांय हाडूंक ना, आमी फक्त एक क्वेश्चन केलो तांकां, जो अलायनमेंट NHAन पास करून तुमचे कडेन दिला तो दाखय आनी तूं तुजें काम कर। कित्याक ती फोटिंगपणां केल्या म्हणून आमी हायकोर्टान गेल्या न्हू। आयज खंय तरी आमच्यो जमनी तुमी आमकां विचारनासतना आमी परत परत मागता अरे बाबा आमचे कडेन ये आनी दाखया तरी एटलिस्ट आमचे कडेन। आयज 1.5 वर्स जाले तरी CM येयना आमचे कडेन उलोवपाक, ती PWDचे कोण मनीस येयना आमचे कडेन आनी जबरदस्तीन तुमी काम करीत चालूच आसा। ज्या जाग्यार आमची कितलींशींच देवस्थानां आसात, तुमी फाटल्या दिसांनी कालो पळयलो, ते तितूंतल्यान जर ते गेले जाल्यार तुमी पळय आमचो कालो उरतलो काय ना तो। हे सगळे आख्ख्या गोंयच्या लोकांन पळयला आनी जो इश्यू आयज आख्ख्या गोंयभर गाजता तेजेर सिरियसनेस CMाक आसूंक जाय आसलें। आयज म्हाका उतर मेळ्ळें तेजे कडल्यान 20 दीस पयलीं, आमी तुमच्या समोर येवन तुमकां सगळें दाखयता म्हणून। अरे तुमचे कडेन कांयच ना, आयज कांय ना म्हणून आमकां खंय तरी वयर उलो मारलो तेंचे कडेन। आयज थंयच्यान कितें तरी आमकां आन्सर येता म्हणून खंय तरी ही पॉलिसी तुमी तयार केली। आयज तुमकां एक सांगूंक शकता, तुमी कितलेय जरी आमकां भिवपाचे प्रयत्न केले न्हू, आमची स्वताची जमीन, आमचे स्वताचे हक्काचे ती देवळां हे ते सगळे आमचे आसा, ते हक्कान आमी मेळयतले। आनी हे जरी केले तुमी न्हू आमचे कडेन गरिबां कडल्यान, हे जे गरीब लोकां कडल्यान पयलेच आमी कोर्टान गेले, आतां कोर्टान वयतले जाल्यार तुमकां खबर आहा हे गरिबांनी कितले पयशे मोडले आसतले ते। आनी हो सरकार कोट्याधीश सरकार आयज हे लोकां कडल्यान 10,000 बॉन्ड भर म्हणटा आमकां आयज 2 तारखेक। कित्या खातीर? फक्त आपलो हक्क जे घरांनी ते रावता तो हक्क मागपा खातीर आमी झगडटा। आनी जे तुमी विरोध दिशेन येता, आमी फक्त मागले कितें, तुमचे कडेन कायदेशीर आमी कागदां आसा काय विचारली, ती तुजे कडेन नासली म्हणून ते परतो वचप न्हू। तुमकां क्लियर कट दिसता सगळे व्हिडियोचेर, तो जो ऑफिसर येयलो तेजे कडेन एक कागद कसलें नासलें रेगुलर। इतलेच आमचो गुन्यांव। आनी आमी कांय दंगा मस्ती करूंक ना, कोणें रस्तो हाडूंक ना, कांय करूंक ना। आनी हे पळय ही कर्मां आतां ही फेस करचीच पडटली। प्रत्येक गोंयकाराक आयज चूप करपाचें हें साधन जाल्लें आसा। खंय तरी हुकुमशाही चालू जाल्ली आसा। आतां फुडें इलेक्शन येवपाचें आसा, तेजेच एक खंय तरी हे षडयंत्र जालें म्हाका तर खबर ना। 2,20,000 बाबा 2,20,000 हे गरिबांनी आतां भरचे पडटले केन्ना 2 तारखेक। आयज असो अत्याचार हे गरिबांचेर चालू आसा जाल्यार हे गरिबांनी आनी खंय वचपाचें? आयज हक्का खातीर कांय आवाजूच काडपाचो ना। आतां ते कितें म्हणटा 6 म्हयने पीस म्हणजे कितें? तुजें कायदेशीर घर तो उखलून दोळे धापून घेवन वयतलो गव्हर्मेंट आनी तुवें मुकाट्यांनी थंय बसून तें पळोवपाचें। हो सरकाराचो न्याय आयज गरिबांक। आनी कांय उलोवपाचें ना। आमी उलोवन थकले हेजेर। आमी म्हणटा एक तरी कितें सारकें आसा जाल्यार दाखया। प्रत्येक गोश्ट जी तुमी केल्या सगळी फोटिंगपणाची तुमकां प्रूफ करपाक जाय, खंय रेडी आसा म्हणून सांगलें आमी। आयज तुमचे कडल्यान वयल्यान एकूय लेटर येयल्लें ना, जावं तुमचो एकूय प्लॅन वयर गेल्लो ना, तुमचे कडेन एकूय कायदेशीर प्लॅन ना। तुमी आयज पर्यंत 1.5 वर्साक 10 प्लॅन आमकां दाखयले आनी तुमी सांगता स्टील म्हणून। प्लॅन दिता एक, ते पंचायतीन दाखयता एक, खंयचो तो ऑफिसर दाखयता एक, अशें करून 10 प्लॅन आयज पळयले आमी। जाल्यार हे सरकाराची आनी गोड बंगाल कितें तें तुमकां हांवें सांगपाची गरज ना। CM PWD मिनिस्टर आसा, सो परत तुमी वचोन म्हणून मेळ्ळे न्हू आमी। आतां आमकां खंय तरी दिसलें बाबा ते हो जो आसलो पळय तो कोणाचे तरी इशाराचेर नासतालो पयलो काबरान आनी फोंडान पडलो। ताका कितें आपलें ज्ञान ताका खबर नासलें बाबा PWDन कितें खंयच्या पद्दतीन कितें आसा म्हणून तो आयज फोंडान काबराल पडलो। आतां आमकां दिसलें CMा कडेन येयल्या उपरांत खंय तरी न्याय ह्या लोकांक मेळटलो म्हणून आमी CMाक एप्रोच करपाची ट्राय केली। पंचायतीन तुमी जाणा आसतले त्या सरपंचान सांगलें आमकां व्हरतान तुमकां CMा कडेन गाठ घालून। आज पर्यंत स्वता श्रीपाद भाऊ
सदानंद सर तानवडे आणि CM यांच्या समोर हांव 5 मिनटांक बसलो आनी तेणी सांगलें सगळे इंजिनियर हाडटा आनी तुमकां डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयता. आज पर्यंत 20-25 दीस जाले, आयज पर्यंत ना. आमचे कडेन येता फक्त ही भितर उडोवपाची कागदां, तेज्या शिवाय आनी कांयच हें न्याय आमकां मेळना.